Plots for sale at Dhargal, just 5 kilometers from Mopa Airport. Plot size from 230 to 300 square meters. Starting from just 15,000 rupees per square meter. Call now. Launching 170 more online services for the benefit of public, Chief Minister Dr. Pramod Sawant on Thursday said Goa will be the first state to totally run digitally in the days to come. Sawant launched the online services across 27 government departments in the presence of Information Technology Minister Rohan Khaute. Sawant also announced that Gramin Mitra scheme will be launched by the end of this month and said it will enable the people to obtain certificates and other documents at their doorstep, with volunteer appointed under the scheme delivering the services. Goa has registered roughly about 186 startups, wherein out of these 186 startups, we have supported roughly 93 startups through various benefits, which total grant of roughly about 2.67 crores has already been given. Most of this has been under seed capital, roughly which 52% of that constituting to about 1.4 crores has been given as seed capital to various companies as far as the startups are concerned. Salary subsidy is roughly about 37%, which constitutes to about 99.65 lakhs, and lease rent subsidy is roughly about 8%, constituting to about 21.45 lakhs. Hangami various products as an empowered committee, under Chief Minister, we have been evaluating proposals after they have been checked at various levels. Under the policy, we have an expert committee. And the expert committee then ekda tani people from the industry who call all these particular companies who have applied for various schemes. Tanche ekda okay zale ki thanchan to proposal empowered committee घेता. So when we are trying to be in tune with our Honorable Prime Minister's thought of Digital India, where he is giving a lot of focus and impetus on startup and the IT industry, we have also been getting a lot of support from the center. आणि हांगा स्टेटाच्या हातूंतल्यान स्टार्टअप पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान कम्युनिटी आउटरीच हँड-होल्डिंग प्रोग्राम्स फॉर स्टार्टअप्स, capacity building programs in collaboration with Startup India have been something what we have been doing. Last 1 year, along with this policy, as we start looking at things, we have done a lot of outreach programs in colleges, reaching out to the college, explaining them what it is that incubate करतलो and तांकां बरी idea दितलो, and we want to carry their idea ahead. We believe that college becomes a right time for getting this idea, which can be a problem solving part, and give him that particular part of creating that entrepreneurship pack up as well as startup also. And here this policy comes in tune. There has been a lot of focus on women empowerment, where through these policies major incentivization also has been done, where women get a priority in terms of salaries, in terms of matching grants, in terms of initial jenna tanga geta recruitment karta, various assistance has been given. Today we are basically looking at a new part of creating Goa as a creative hub of the country. Dr. Pramod Sawant, we are working very closely with him to see that we are able to carry this vision of his to create Goa as a creative capital. And in creative capital karta astana, we are also working on the insights of ensuring the digital nomad, which has been strongly taken up with the center for a requirement of digital nomad visa. He overall idea dita tumga ki that right now through 1 year there have been a lot of policy discussions, a lot of things with the industry, a lot of new things have come in. 3D printing, सगळे जे आता आयला, the next level of to scale it up, getting a O&M partner in place. We are trying to ensure that every part of the industry, in terms of Industry 4.0, is looked more widely. And for startups, as आम्ही मुख्यमंत्र्यान तांकां फुडें बिझनेस दिवपा खातीर, we have already had one round of discussion with the startups, and Goa Electronics Limited has been the umbrella decided for all the startups to get registered under Goa Electronics. जातूंतल्यान गव्हर्मेंट बिझनेसीस जे आसा, वेबसायट अपडेशन आसा, वेबसायट मेंटेनन्स आसा, वेबसायट क्रिएशन आसा, बाकीचे एन्सिलरी सर्विसेस आसा, everything will be done through this particular set of startups which will be empaneled under Goa Electronics Limited. This particular part has already been started, and we have got very good response from the industry, for which startups also will get a big boost. Running through digital literacy, we are going through rural part of Goa. तातूंतल्यान रुरल बायले मनशाक डिजिटल लिटरसी पावची कशी, ताजेरूय आतां स्कीम सद्या चालू आसा, and I think in days to come we should be able to touch down
a lot as far as digital literacy in terms of कोण GPay, UPI सगळे तांकां शिकोवंक जाय, including basics. MS Office is something which we are scheming out to reach out to the women in terms of technology. कित्याक भुरगीं शिकिल्लीं आसतात आनी आवयक तो गॅप दिश्टी पडटा. ईमेल धाड, सोशल मिडिया पळय, बाकीच्यो गजाल्यो ज्यो ह्यो परत परत कळ आयल्या through a forum where representations have come to Honorable CM's office and my office also. So we are just going back and trying to see that the last mile, अंत्योदय प्रमाणे मुख्यमंत्री म्हणटा जाल्यार we are trying to touch down through this particular part because technology has a lot of role to play. आयच्या दिसाक आमी roughly about in terms of disbursements, today we have had disbursements in terms of startups. Goa startup policy under roughly about 1.07 crores total amount आमी sanction केला. And under IT policy 2018, total amount आमी आज केला is roughly about 37,42,231. Total amounting to 1,45,10,730 rupees, which has been gone through this particular discussion. या डिस्कशनाच्या माध्यमांतल्यान जेन्ना 7 सीड फंडिंगाक आयल्ल्यो, we have the policy today of 2021 talks about startups which categorizes into IT and non-IT companies. So ताज्या खातीर थोड्यो आमी कंपनीज ज्यो हांगा एप्रुवलाक आयल्ल्यो ते मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन non-IT companies also which are a part of this policy, we will ensure that the expert committee will revisit this particular thing and put it back on the empowered committee. पूण उरिल्ल्यो IT companies ज्यांनी salary reimbursement सीड कॅपिटल मागिल्ले हे सगळे सँक्शन दिवन आज तांकां दे आर थिंग्स हॅव बीन सँक्शन सो दॅट दे आर एबल टू रीच आउट अँड मूव अहेड एज फार एज द स्टार्टअप कल्चर इज कन्सर्न. आयच्या दिसाक हांव मुख्यमंत्र्याक पयलीं थँक्यू म्हणटा कित्याक दीस वॉज क्वायट अ पेंडींग इश्यू फॉर लॉट ऑफ इंडस्ट्रीज बट वन प्रॉमिस टू द इंडस्ट्री इज वी आर committed to ensure that the IT ecosystem is built up. In the days to come, we are looking at Har Ghar Fiber, which we have been talking about in terms of connectivity. ती Har Ghar Fiber झाली की equality to educationच नाही जाल्यार equality to internet right to the rural part of Goa will be met up. And तातूंतल्यान creating and reaching out and placing ourselves in the IT ecosystem हे सातत्यान खरें जातलें हे पूर्ण आश्वासन तुमकां हांव दिवंक सोदतां. दुसरें आमी लॉन्च केलां ते CSC सर्विसीस. In terms of CSC सर्विसीस आता पर्यंत आमी सिटीजन सर्विस सेंटर्स जे 2018 सुरू केल्ले जवळ जवळ 8 सिटीजन सर्विस सेंटर्स आर ऑलरेडी अवेलेबल. सिटीजन सर्विस सेंटर म्हणजे एक माध्यम जातूंतल्यान मनशाक गव्हर्मेंट ऑफिसान न वता थंय सिटीजन सर्विस सेंटर वचून आपलें एप्लिकेशन घालें ऑफलायन जाल्यार तातूंतल्यान ताका मेळटा आपली सेवा खंयची जाय ती. जवळ जवळ म्हापशां, होंडा 70, मडगांव, पोंडा, केपें, सांगे, पेडणे आनी काणकोण डिपार्टमेंट ऑफ ITनी 8 CSCs ऑलरेडी सुरू करून 2018 सुरवात केली. हातून स्पेशली वी हॅव हॅड अबाउट 35 सर्विसीस विच वर एप्लिकेबल इन टर्म्स ऑफ रेवन्यू, रजिस्ट्रेशन, रिन्युअल, लेबर हे जवळ जवळ आमी करून 400+ VLE आमी रजिस्टर केल्ले म्हणजे विलेज लेवल एंटरप्रिनर्स. विलेज लेवल एंटरप्रिनर्स जरी 400 आमी प्लस केले जाल्यार ओन्ली 261 वे एक्टिवली ऑपरेशनल अक्रॉस द स्टेट ऑफ गोवा. कित्याक मेन चॅलेंज येताली की ओन्ली 9 सर्विसीस आर देर आनी ते 9 सर्विसींतल्यान तांकां आमकां फुडें जोडपाक तांकां त्रास जाताले. आज आमी मुख्यमंत्र्यान आज जे सर्विसीस केल्या टुडे वी आर हॅपी टू अनाउन्स दॅट द चीफ मिनिस्टर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हॅज टुडे launched additional 170 services which are across 27 departments which will be available across all the CSCs and VLEs which are catering to G2B and G2C services. Goa Electronic Limited आणि ITG हे दोगूय जाण मिळून हे नेसेसरी इन्फ्रास्ट्रक्चर आणि सर्विस प्रोवाइड करपाचें काम करतात. सातत्यान लास्ट जितल्यान CSC सुरू जाल्या जवळ जवळ 5,54,751 सर्विसीस हॅव बीन गिवन टू द पब्लीक in terms of various services म्हणजे रेजिडेन्स, कास्ट, डायव्हर्जन्स, फॉर्म 1 and 14, फॉर्म D सगळे हातून ते करतात. आता आमकां CSC फुडें वता आसतना बिचोले, तिसवाडी, वास्को, धारबांदोरा are areas which we are looking to complete the circuit of ensuring that all particular talukas have one CSC each. Online माध्यम गोवा ऑनलायन आमी जे केलां ती सर्वीस गिव्स ऑनलायन सर्विसीस and offline services खातीर we are going through with the citizen service centers. So आयच्या दिसांतल्यान जे सर्विसीस सुरू जाल्या तातूंतल्यान एक आमकां लास्ट मायल पर्यंत पावपाक
in terms of citizen service centers, village level entrepreneurs आणि ग्रामीण मित्र हो इकोसिस्टम तयार करपाक जे मुख्यमंत्र्यान लास्ट इयर आमकां सांगिल्लें तातूंतल्यान फर्स्ट 2 parts have been done and in days to come coming with the ग्रामीण मित्र in the part जी सर्वीस तुमकां घरा पर्यंत पावोवपाक सरकारा तर्फे फॉर्म फिल करून ताका ती स्कीम परत पावय सर्टिफिकेट ताका घरा कडेन दी ही येवजण ह्या दिसांनी रोखडीच लॉन्च जातली. तातूंतल्यान आज आमी जेन्ना सर्विसीस केल्या त्या सर्विसी माध्यमांतल्यान नवे VLE नवे ग्रामीण मित्र रजिस्ट्रेशन प्रोसेस सुरू जातले आनी ते रोखडेच म्हाका दिसता 15-20-25 दिसां भितर एज द चीफ मिनिस्टर गिव्स टायम we will launch these particular services of Grameen Mitra, which will allow us to give all operational services across 27 departments, amounting to roughly 200 services to the citizens of Goa. I think this may be one of a type which will be first started in the state under the leadership of our Honorable Chief Minister. की अंडर द डिजिटल इंडिया कॅम्पेनच्या अंतर्गत डिजिटल गोवा जावपाक सुरवात जाल्ली आसा. तुम्ही मुद्दाम जर पळयत आतांच रोहन खंवटे हांच्यांनी जे डिक्लेअर केले की ऑलमोस्ट 170 सर्विसीस वी आर गिविंग फॉर द कॉमन सिटीजन सर्वीस सेंटर अँड फॉर द VLE. हाच्या अंतर्गत वी आर एक्टिवेटिंग ऑलमोस्ट 400 VLE सेंटर्स आणि VLE सेंटर्स थोड्या दिसांनी कंप्लिटली एक्टीव जाल्या उपरांत गोंय हे पयले राज्य आसतलें जे ग्रामीण लेवलाचेर 170 सर्विसीस लोकांक डायरेक्टली म्हणजे त्यांच्या घरा कडल्यान गव्हर्मेंट ऑफिसास कनेक्ट करून दिवपी आणि खंयच्याच राज्यात अशा पद्दतीन सर्विसीस अवेलेबल ना. अशा पद्दतीच्यो इतक्यो सर्विसीस ग्रामीण डिजिटली लोकांक मेळना. ते हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर इज ऑलवेज टॉकिंग अबाउट द डिजिटल इंडिया. देन प्राउडली वी कॅन से द डिजिटल इंडिया कॅम्पेन इज सक्सेसफुली रन इन गोवा एज अ डिजिटल गोवा आणि डेफिनेटली म्हाका खात्री आसा की एक विदीन 2 म्हयन्या भितर आमी हो प्रोसेस कंप्लीट करपाक शकतले आनी प्राउडली अनाउन्स करपाक शकतले की डिजिटल गोवा कॅम्पेन आमी सक्सेसफुली गोंयांत रन करता आनी डिजिटल इंडिया मॉडेल आमी गोंयांत डिजिटल गोवा म्हणून आमी इम्प्लिमेंट केलो. हे आमी ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरनी आमी सगळ्यांक सांगपाक शकतले की देशांतले पयले राज्य आसा की गोंय हें डिजिटल गोंय जावपाक शकलें. ताका जोडून म्हणजे रोहन खंवटे आनी ताका सगळे एडिशनली म्हणजे हर घर फायबर बाकीच्यो सगळ्यो सर्विसीस हे सगळे एडिशनल आसतले जेणे करून आमकां डिजिटल कॅम्पेन आनीकूय बी फुडें व्हरपा खातीर मदत जातली. हांव कॉंग्रेच्युलेट करता आज स्टार्टअप पॉलिसीच्या अंतर्गत जेंका आमी चॅक डिस्ट्रिब्यूट केले फॉर द सीड फंडींग आनी बाकीच्या सगळ्या पॉलिसीजच्या अंतर्गत डेफिनेटली म्हणजे हांच्या कडल्यान इन्स्पिरेशन घेवन गोंयचे तरणाटे स्टार्टअप पॉलिसीच्या खातीर आपले अजूनही बी वेगवेगळे स्टार्टअप प्रोजेक्ट तेंच्यांनी सुरवात करचे. खुबशा भुरग्यांनी अजूनही बी स्टार्टअप स्किमीचो फायदो घेवचो. अप टू 10 lakhs रुपीज वी आर गिविंग एज अ सबसिडी नॉट लोन थ्रू द डिफरंट फॉर्म्स. सीड फंडिंग्स आसतले सॅलरी आसतली कंपोनंट लीज कंपोनंट डिफरंट हाच्या खातीर घेवचे आनी फॉर दॅट म्हणजे आमचे अटल इन्क्युबेशन सेंटर परत JL परत EDC ह्या वेगवेगळ्या सेंटरांतल्यान आमकां स्टार्टअप सुरू करपा खातीर आमचे ऑलरेडी बेस स्टार्टअप आसा ते सगळे जाणांक मदत करता. खुबशे जाण जर IT एंड नॉन IT स्टार्टअप ऑल्सो वी आर प्रोमोटींग. ताच्या खातीर खुबश्या जाणांनी स्टार्टअपांनी येवपाची गरज आसा आनी म्हाका दिसता हाज्या उपरांत आनीकूय चडांत चड यूथ जे आसा हे स्टार्टअप पॉलिसीच्या अंतर्गत येतले. हाज्या फुडें जेंच्यो नॉन IT जे आसा तांकां जाता तितके बेगीन ऑन द मंथली बेसीस फुडले फावटी मिटींग घेवन क्लियर करपाचें ऑलरेडी आयच्या मिटिंगेंत डिसायड जालां. त्या प्रमाणे नॉन IT स्टार्टअप सुद्दां आमी खूब मोठ्या प्रमाणात प्रमोट करपा खातीर सरकार सगळ्या जाणांक प्रमोट करपाक फुडें घेतले. वन्स अगेन आयच्यान सांगपाक खूब खोस भोगता जेन्ना 170 सर्विसीस आमी ऑनलायन पद्दतीन आमच्या सगळ्या VLE खातीर आयच्यान ओपन करता. म्हाका दिसता सगळ्या गोंयकारांनी ज्यो कॉमन सिटीजन सर्वीस सेंटर आतां पर्यंत जी एक्टीव आसात आनी सरकाराची 7 सर्विसीस सेंटर आसा VLE हांच्या कडल्यान म्हणजे आपली कास्ट सर्टिफिकेट आसतली इन्कम सर्टिफिकेट आसतली अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो सर्विसीस आनी हाज्या फुडें ग्रामीण मित्र जी संकल्पना मिनिस्टरान आत्तां मांडल्या ती तर आनीकूय बी म्हणजे ईज ऑफ लिव्हिंग जेका आमी म्हणटा आनी हॅपिनेस इंडेक्स वाडोवपी ह्यो दोनूय गजाली सातत्यान सरकार करीत आसा. ईज ऑफ लिव्हिंग आनी हॅपिनेस इंडेक्स वाडोवपा खातीर ग्रामीण मित्र हो कन्सेप्ट खूब बऱ्या तरेन काम करपाक शकतलो. टेंटेटिवली मंथ एंडींग पर्यंत आमी ग्रामीण मित्र इंट्रोड्यूस करपाचे आसा सो डॅट त्या खातीर हांवें म्हटलां की डिजिटल गोवा आमी सक्सेसफुली कंप्लीट करपाक शकतले. फॉर डॅट I am congratulating my IT Minister Mr. Rohan Khawte, my ITG Chairman and GL for entire as a whole as a team they are working
फॉर द डिजिटल गोवा कॅम्पेन. वापर आतापर्यंत कसा होतो, म्हणजे त्याला रिस्पॉन्स मिळतोय की काही अडचणी येतात? आतापर्यंत आम्ही जो सुरुवात केल्लो पळय न्ही तितून जवळपास ऑल टुगेदर कितल्यो 22 लाख ट्रान्झॅक्शन्स कंप्लीट जाल्ले आसा आतापर्यंत. ह्याच्या वयल्यान एखादी दुसरी खंयसरी प्रॉब्लम्स कितें आसतलो, बट 22 लाख जेन्ना ट्रान्झॅक्शन कंप्लीट जाला ऑलमोस्ट तशें जर पळयत जाल्यार ना म्हटलें जाल्यार आमी हाफ ऑफ द पॉप्युलेशन ऑफ द गोवा हॅज युटिलायज दीस सर्विसीस. हे म्हणपाक कांय हरकत ना. एकट्यान 2-2, 3-3 फावटी बी तेजो बेनिफिट्स घेतलेलो आसा. तर ते आजुनूय म्हणजे आतां रुरल लेवलाचेर जेन्ना VLE आमी एक्टिवेट केल्यो आनी VLEक सगळ्यो सर्विसीस दिल्यो, हाज्या पयलीं सगळ्यो फ्री ऑफ कॉस्ट दिताले आमी. आतां ताका आमी मिनिमम चार्ज जो आसा हो एप्लाय केल्लो आसा. आज जे चेक डिस्ट्रीब्यूट करते ते मूळ गोवेकर किती आहेत? सगळे मूळ गोंयकर सगळे पॉलिसी जेन्ना दिता Yeah, all- पॉलिसी हॅज बीन डिफायन्ड विथ गोवन आनी कितें आसा 15 year रेजिडन्स सगळ्यां कडेन 100% गोंयकार, जांकां सगळ्यांक स्टार्टअप पॉलिसीच्या अंतर्गत आमी चेक दिल्या पळय न्हू ते.